आमी हिस्ट्री डिपार्टमेंट जे आसा ते ऑलवेज आमी प्रयत्न करता कॉलेजीन की भुरग्यांक संस्कृती कडेन व्हरचें, इतिहासा कडेन व्हरचें. आनी कावी कला जी आसा ती कंप्लिटली ना जाल्ली आसा म्हणजे ती फक्त आतां भिंतीचेर दिसता आमच्या देवळाचेर चड. सो आमकां अशें दिसलें की ही कला रिवायव जावपाक जाय, भुरग्यां कडेन कले कडेन व्हरपाक जाय. वी हॅव टू अंडरस्टँड वॉट इट इज. दी इम्पॉर्टंट आस्पेक्ट ऑफ दीस आर्ट इज एचिंग करची पडटा. सो आमी एक संकल्पना तयार केली. सो सगळे म्युरल्स आसा फाटल्यान ते वी रिप्रेझेंट पेडणे तालुका. सो पेडणेची भगवतीची देवूळ आसा, भगवती आसा, किल्लो आसा, फोर्ट आसा लोळ्यांचो, आनी तोरगां आसात, मागीर रवळनाथ आसा आनी भूतनाथ आसा. सो ते म्युरल्स आमी कावी आर्टान दाखोवपाचो प्रयत्न केलो. आनी इट इज आमी कितें नांव दिलें ताका पॉप्युलरायझींग कावी. कावी जो रंग आसा तो आज खंयच्या हाजे पसून करतालो वी डोंट नो अबावट. सो आमी वी यूज मॉडर्न कलर एंड वी आस्क देम एच. सो दत्तराज च्यारी हू इज असिस्टंट प्रोफेसर इन गणपत पार्सेकर कॉलेज ऑफ एड्युकेशन, ताका आमी रिसोर्स पर्सन घाल्लो आनी ताणें तें डेमॉन्स्ट्रेशन केलें एचिंग कशें केलें किंवा ते म्युरल्स कशे काडले. आनी हेन्सफोर्थ ऑल्सो की आमी अशें ठरयलां की हे भुरग्यांनी जें काम केलें आसा दीस जस्ट फावंडेशन लेड. आनी वी हॅव आय थिंक वी हॅव गॉन ऑन रेकॉर्ड बाय सेइंग दॅट वी आर द फर्स्ट कॉलेज एंड द ओनली कॉलेज इन गोवा विच हॅज सच अ बीग कावी आर्ट डेडिकेटेड वॉल इन एन एड्युकेशन इंस्टिट्यूशन. सो आमचे डिपार्टमेंट ऑफ हिस्ट्री इज स्टील गोईंग ऑन आनी वी वील कॅरी आउट दॅट हाव दीस रिसर्च कॅन बी ब्रॉट फॉरवर्ड की हाजेर आनी रिसर्च करून कशी ही आर्ट डेवलप करता. सो दीस इज आर एम. कावी आर्ट इज वन ऑफ द ओल्डस्ट आर्ट आनी इट्स व्हेरी प्राऊड मोमेंट फॉर अस की आमच्या भुरग्यांनी कावी आर्ट पेंटींग आमच्या वॉलाचेर केलां आनी इट इज गोईंग टू हेल्प अस फॉर द नॅक बेजिकली कित्याक ती भुरग्यांची कलाकृती. दुसरें म्हणजे खंयच्याच कॉलेजीन अशें पेंटींग पयलें केल्लें ना आनी आय कॉंग्रेच्युलेट डॉक्टर रोहीत हू हॅज टेकन दीस इनिशिएटीव टू कॅरी आउट दीस वर्कशॉप आनी आमची भुरगीं तांणी खरेंच त्रास घेवन हें पेंटींग केलां. ह्यो आमकां न्यू एक्सपिरियन्स आसलो. सर दत्तराज च्यारी सर आमकां शिकयलें की कशें काडप. मागीर आमी हांगा 7 वरां रावन हें कंप्लीट केलें एंड आय लायक इट टू ड्रॉ. When sir came, I was very interested about knowing Kavi art and just we started. It was much more interesting when I started doing it. It was a little harder for me to do it, but then I realized it's a very grateful thing that I ever did in my life, and it had a best experience doing with sir because he gave us everything we required, all the information that we required, and everything that we have done is, I feel, it's a proud feeling for me and for my college. आमी कावी आर्ट केलें परंपराच्या स्टाफ हिस्ट्री स्टाफ डिपार्टमेंट आनी आमी सगळी वेरी फायन असं वाटली. एक्सपिरियन्स बरो आसलो. न्यू कितें शिकून न्यू दाखयलें कशें काव्येर आशिल्लें तें खूब पयलींचें आशिल्लें जेका आमी मॉडिफिकेशन दिवपाची गरज आशिल्ली. गोंयान अशें न्यू डेवलपमेंट जाता बट ओल्ड आसा तें सगळें भायर भशेन मारलेलें आसा. सो हे ओल्ड कल्चर आसा तें आमकां न्यू हितून हाडपाची गरज आसा. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.